Sodom and Gomorrah. Surgicha Bapan Paus, Sulfuraso Paus Dadun Soglet Kabarkele Lasun Tangerin Jivit Ani Aj 21st century for a Jivit Solla Fatle Vis Punchis or some for a Jivit Solola Tenchi Jivit ते गावात लोक जियेतालो तर तुम्ही म्हटली आजी हिंगा ह्या संसाराचेर सर्गीचो बाप सालफराचो पावस धाडटलो त्याचो जाबा बहा ना धाडपा ना पूण हे जिवीत जियेत आसतना येसोरे वायट आशेचे दुडवाचे आशेचे गुडीचे आशेचे पोजळपणाचे जिवीत जियेत आसतना तूं मोत्तलो आनी खूंय वयतलो सालफराच्या उज्यांत सासणाच्या सासणाक लासपा वयतलो सोय वायट मनशांक हो सालफराचो उजो रावता तुमकां ना म्हणून पाद्री सालवार करपा न्हय ना म्हणून माद्र्यो सालवार करपा न्हय तुका खुद तुगेलें जिवीत नवसरपा पडटलें देवाच्या उतराचेर तुका पेज दिवपा पडटलो देवाचें उतर शिकोवं पडटलें Seek first the kingdom of God. आणि दुसरी ओळी Keep this book of the law always on your mouth. Meditate on it day and night. Then you will be prosperous and successful. तेदनाच की तो सालवार जातलो तर पवित्रत्मा कडे आधार माग हे उतर शिकोक उतराची जाणवी काय घेवपाक आनीक आनीक तियात्र कांतरां पिक्चरां हें तुगेले तोंडांक येनाका ना म्हणून दोळ्या मुखार धुं नाका ऑलवेज कीप द बूक ऑन युअर लिप्स